Shri Satya Sai Seva Organizations Goa organized the Unity Run and Ride at a press conference in Ravindra Bhavan, Vasco. Scheduled for Feb 1, the event promotes universal love, unity, and selfless service. While supporting the Fit India movement, over 2,000 participants are expected to take part in the Vasco edition. आता 1 फेब्रुवारीक सकाळी 5 वरांचेर रवींद्र भवन या वेन्यूंतल्यान एक रेस जातली. त्या रेसीक नाव दिल्लें आसा श्री सत्यसाई युनिटी रन अँड रायड अशी एक आसा. 2 कॅटेगरीन ती रन जातली. ते डिटेल ते सांगतलेच. हे इतल्याच खातीर रवींद्र भवन त्यांच्या वांगडा अलायन जाला की सत्य साईबाबांचे जे कार्य जे पुट्टपर्तीन जाला आणि देशभर वर्ल्डभर तेजे काम जाला. त्यांचे समाज सेवा, हॉस्पिटल आसात, स्कूल्स आसात, हे सगळे करतात आणि आमचे प्रेसिडेंट पावसकर आसात आणि बाकीचे सगळे कार्यकर्ते आसात. ह्याच्या खातीर आमी तांकां सहकार्य करता. सगळ्या वास्कोच्या, मुरगांवच्या, गोंयच्या लोकांक आमंत्रण दिता आमी की तुम्ही सगळ्यांनी रजिस्टर करचें आणि ह्या रनान सहभागी जावचें.